भारतात फुटबॉलाच्या खेळामळार व्हडली घडामोड मुखार आयला. टाटा स्टील कंपनीन इंडियन सुपर लिगांतल्या जमशेदपूर एफसीची 100% मालकी गोंयांतल्या चर्चिल ब्रदर्स स्पोर्ट्स क्लबाक फक्त 100 रुपया नाममात्र शुल्का खातीर हस्तांतरीत करपाक मान्यताय दिल्या. टाटा स्टील समितीन शुक्रारा जमशेदपूर फुटबॉल अँड स्पोर्टिंग प्रायव्हेट लिमिटेडांतलो आपलो पुराय वांटो हस्तांतरीत करपाक मान्यताय दिली. वट्ट 14 वर्सां उपरांत गोंयचो फुटबॉल संघ परतून एकदा देशांतल्या फुटबॉलाच्या मळार नांव गाजयतलो. ही संद दिल्ल्या खातीर चर्चिल ब्रदर्सान टाटा स्टील आनी जमशेदपूर एफसीचे उपकार आटयला. हो क्लब थोडो मुखार वयतलो. तुमी आमकां बरो सपोर्ट करपाक, लोकांक सपोर्ट करतलो आनी तुमचे मागण्यांनी आनी लोकांच्या मागण्यांनी तेन्ना आज आयएसएल आमकां डिक्लेअर जाला. शॉर्ट टायम प्लेयर ब्लेयर सगळे आतां जाप जाप करून हाडपा जाय. एक आदित्य वालांकार, आमगे पूत सावियो आनीक हांव कितें मेळटा तें आमी तूं जाण एक बरी गेम तयार केली. सो हांव जाणा, हो क्लब 5 वर्स फुडें गेल्लो. जर तरी मुगेली दू वालांकार आलेमांव ना, तें तरी कोर्टां वचना, हो क्लब आमकां परतो मेळना. त्या पॉलिटिकली आमचो क्लब भायर उरयल्लो, पूण जेन्ना तें कोर्टान गेलें आनी त्या कोर्टान आनी वचोन आनी तो क्लब परतो हाडलो आनी आज तेका लागून हो क्लब आज एकदम मुखार वयता. आनी आज हांव जाणा, म्हाका गोंयचे चारी कोनशांनी फोन येयले, बॉम्बे सावन येयले, उत्कळ येयले. आमी एकदम हॅपी म्हूण गोंयची टीम पयले फावटी आयएसएल वयतली. आनी आज आमचे टिमीक मागता सगळे गोंयकार भाव भयणां लागीं, तेन्ना एक टीम स्टार्ट जाल्ली तेन्ना तेंगेलो आमकां सपोर्ट जाय. जर तरी लोकांचो सपोर्ट ना जाल्यार प्लेयरांकूय खेळपाक तितली मजा येना. सो प्लेयरांचो आमकां लोकांचो सपोर्ट जायो आनी आमकां चड करून प्रेसो सपोर्ट जायो, हें मुखार दवरलें. आनी हांव सगल्यांक जे क्लबा कडल्यान जो कोण सपोर्ट केला आनी सदां सपोर्ट आसतलो, ते सगल्यांक हांव काल नांव काडटा, सगल्यांक देव बरें करूं. सगळ्या गोंयकारांक पयलीं प्रेफरन्स आसतलें, कित्याक ते सांगिल्ले ते प्रमाणे नीज गोंयकारांक क्लब आनी जायत प्लेयर कॉन्ट्रॅक्टाचे आहाय आमकोडे, जायत प्लेयर जमशेदपुराले आहे आनी एवरी प्लेयर आमी कॉन्टेक्ट करीत आहाय. प्लेयरांक केन्ना होप सोडना क्लबान. सो हांव मागोता आनी आमी चोवपाक जाय कितू प्लेयर आनी कितें तें. होप फॉर बेस्ट, कित्याक तेणी सांगिल्लें ते प्रमाणे फ्युचर is grassroot आनी फ्युचर is youngster. सो जेन्ना एक क्लब आहा आनी तुगेले एक यूथ सिस्टमान तूं प्लेयर आहाय, सो ऑटोमॅटिकली तांकां एक प्लॅटफॉर्म मेळटा टू शोकेस there talent आनी that is the goal of Churchill Brothers. I understand today there are lot of differences in thought process. कोणा दिसता की आमी फुटबॉलाक रावपा न्हू, कोणा दिसता we need to like not be there or be there. To each his own, and whatever their opinion is, I cannot say much, but I think Churchill Brothers is a club which existed before ISL and is existing during ISL, and for me it's a very, very, very big day because it is my father's dream to play in ISL.